आमच्या समया जेजू क्रिस्ताचे अधिक मोगाच्यानो ह्या नव्या दिसाची सुरवात आमी करया आनी समया सांगाता आमचो वेळ आमी करशिया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. हांव तुका तें उदक दिता तें तुजें तें सासणीक जिविताची जर जावन वळटलें. जो हांवचो वांजेल अध्याय 4 ओळ 14. Gospel of St. John chapter 4 verse 24. The water that I will give you will flow from you as the source of the everlasting living waters. स्वामी जेजू ती सासणी जिविताची जर आमकां दिता आसतना ताका आमी भोवपळी सक्रामेंतान स्वागत करया. गावयान तें गीत तूं म्हजो आसरो राखणदार मोगाळ इश्ट आनी म्हजो देव. ये 16 ऑन पेज नंबर 27. ये 16 पान नंबर 27. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोदता, सगळ्या शक्तीन तुझी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. पळय समया जेजू हांव हांगा आसा पातकी आनी अस्कर. संवसाराक लाभ जाला, निराश जाला, देदेस्पर जाला. उजवाडाची वाट दिसना, काळोखान सासपता, परतून परतून रागार जाता, द्वेश फारीकपणाचे बगणां काळजांत येतात, संवसारी संगतीक चिडकाता, वावरांत आळसाय जाता, रक्तमासाच्या वळणवणेक जैत व्हरूंक कस जाता. पण समया तुजे सरशी येता, कित्याक तूं म्हजो सोडवणदार, शिकोणदार, घटाई आनी म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोदता, सगळ्या शक्तीन तुझी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. मोगाच्यानो सर्वेस्पर देव आमच्या लागीं उलयता ताच्या हाजरपणान. तर आमी जो हांव सवांजेल आमी घेवया थंयसर अध्याय 4 ओळ 14. Gospel of St. John chapter 4 verse 14.
पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचना. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सस्नीक जिविताक हुमाळोन व्हाळटली. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, पूण हांव दितां तें उदक पियेता, हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचना. हांव तुका दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सासनीक जिविताक हुमाळोन व्हाळटली. समियान जेजू तें उदक तूं म्हाका दी. तूं दिताय तें उदक हांव पियेन जाल्यार हांव केदींच ताणें वचना. संवसारी सांगतेक हांव ताणें वचना. संवसाराच्या मोगाक हांव ताणें वचना. संवसाराच्या वस्तूंक हांव लोभ वचना. संवसारी कुशालायक हांव बुकेवचना. समियान जेजू जिविताच्या झरींतलें म्हाका पियोंक दी. तुज्या पवित्र आत्म्यातें हांवें पियेशें कर. तूं दिताय तें उदक म्हजे थंय एक झर जायशें कर आनी सासणाच्या जिविताक उमाळोन व्हळाशें कर. हांवें मोग आशेवच्या बदलाक तुजो मोग घेवन हांवें हेरांक तो दिशें कर. हेरांत हांव सेवा अपेक्षेच्या प्रास हांवें हेरांची सेवा करीशें कर. हेरांनी म्हाका बक्षिशें म्हणून हांवें आशेवच्या प्रास हांवें हेरांक बक्षिशें कर. हांवें क्रियाशील जावन समाजेंत म्हजी देणी हांवें उचित दिशें कर. हेरांच्या गरजान हांवें पावाशें कर. हांवें संवसाराचो उजवाड जायशें कर. प्रत्वेचें मीठ हांवें जायशें कर. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. मोगाचें नांव एफेसकारां बरयलें पत्र आमी काडया अध्याय 2 थंयसर पयली वळ आमी तशेंच उपरांत 4थी 5वी वळ आमी नियाळ करया. प्लीज टेक एफेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 1 and 2. तुमच्या अपराधां आनी पातकां वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी ह्या संवसाराच्या खोटे वाटेन चलो नासलेल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें राज करता त्या आत्म्याक तुमी काल जावन चलतल्यात. पूण अपार काकुळतेन भरलेल्या देवान आमचो ताणें गेल्ल्या अदीक मोगा पासत पातकां वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्त सवें पुनर्जिवंत केली. देवाच्या दयेन आमकां सोडवण मेळ्ळी. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, तुमच्या अपराधांनी पातकां वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलो नासलेल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें राज करता त्या आत्म्याक तुमी काल जावन चलतल्यात. पूण अपार काकुळतेन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासत पातकां वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्त सवें पुनर्जिवंत केली. देवाच्या दयेन आमकां सोडवण मेळ्ळी. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. आमच्या अपराधा वरवीं आनी आमच्या पातकां वरवीं आमी आमच्या आत्म्यान मेल्ल्या. आमी संवसाराच्या खोट्या वाटेन चलोन आमी आसल्या. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवाशांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें राज करतल्या आत्म्याक आमी काल जावन चल्ल्या. पूण तुवें अदीक काकूत दाखयली. तुवें आमचो अदीक मोग केलोय. देखून पातकां वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्त सवें पुनर्जिवंत केल्याय. तुवें तुज्या दयेन आमकां तुवें सोडवण दिल्याय. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. आमी तुका अर्गां दिता. आमी तुजी स्तुती करता. आमी तुजी आराधना करता. आराधना वरवीं पोडान नातलेले कोठिनांत ह्या बुरुजानांत ह्या खोटेपणाची सकत ना. देखून तुजें आराधना करन आमच्या जिवितांत आसले जेरिकोचे पागोर आमी कोसलोन घालतले. तर मोगाचें न्हू जें कितें आमी मागलें तेंच आमी गायन रुपार कवया. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ವೈ ಬಿಚ್ಚದಂಥ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂಥ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. आमच्या दैविक गीतेಗಳು कन्नड बुकांत आसा हें कंतार F6 हें कंतार आमी गावया. वय आराधना करया, स्तुती करया. आनी आमच्या जिवितांत कसल्याच तराचे देवसराचे सैतानाची कोटी आसात, पागोर आसात, वय बुरूज आसात, ती सगळीं कसलोन घालया.
ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. थोडा पाती येणे थोडा संतोषान हर एक पागोर पसलोन पडतले. सर शिरापांचे, सर कोटेपणाचे, दुष्ट सत्तेचे, पाताळाचे, माट मंत्राचे, सैतानाचे, यमकोणाचे सर पागोर देवसरान उभारलेले गर्विष्ठ पागोर सगळे कोसलोन पडतले. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿದ್ದು. ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿದ್ದು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. पै मोगाच्यानो आम्ही आराधन करतना, स्तुती करतना, मागणे करतना, देवाचेर पात येत आसतना पडोन वसनातली तसली वय देवसराची खोटी या बुरोजा या कसलेच गर्विष्ट पागोरनान. देखून आईच्या पहिल्या वाचपांत आम्ही वाचता आजारिया उज्याच्या आकट्यामध्ये देवाक अर्घ आणि होगळाप दिवन स्तुती करून देवाची काकोत मागता. आणि तो म्हणटा आमच्या पुर्वजांनी पातळ केलें देखून आमकां आज शिक्षा मेळ्ळ्या. तरी देवा अब्राहमाक तुवें केल्ली ती बसवणी उडास कर आनी आमकां तुज्या परजेक नव्यान तूं काकूत दाखय. आनी आमी जाणा मोगाच्यान कशें देवान काकूत केली. आजारिया, मिशायल आनी वय हानानिया थंयसर उज्याच्या आकट्यामध्ये आसलें. तो उजो तांकां हुलपावंक शकलो ना. हाच्या बदलाक ते सुरक्षीत आसले ते उज्यान. तांच्या भोंवतणी मोगाच्यानो मनशा पुतस देवान येता त्या उज्याच्या आकट्यामध्ये घात तांच्या भोंवतणी ताच्या मोगाची वेंग तो आसा करून तांकां त्या उज्याच्या आकट्यांतले निवारता. ते पळयल्ल्या नेबुकदनेसर रायाक आनी ताच्या अधिकाऱ्यांक, अधिपत्यांक, लोकांक सगळ्यांक अजाप जाता, विस्मीत जातात. ते सगळे नीज खऱ्या देवा थंय पातयेवंक लागतात. आमच्या जिवितांत मोगाच्यानो केद व्हडली बुरुजां, केस व्हडली कोटी, केस व्हडले शिरापाचे पागोर देवसरां सैतानान बांदल्या जाल्यार आनी हे कितलेशा वर्सां तावन शतमानां तावन आमच्या पुर्वजां थंय ते रास केल्ले. आज आमच्या जिवितांत ते रास करता. तरी स्वामी जेजू आमच्या जिवितांत येता आसतना मोगाच्यानो सगळे पागोर कोसलोन पडतात. या हप्त्याच्या सुरवेरस आयताराच्या दिसा आमी सामारीच्या स्त्रियेच्या जिवितांत घडलेलें घडीत आमी वाचून ह्या हप्त्याचो नियाळ आमी केलो. सामारीची स्त्री मोगाच्यानो मोगाक आशेताली. तिच्या जिवितांत मोगाक आशेवन सबार दादल्या लागीं ती गेली. पूण सर दादल्यांनी तिचो फायदो जोडलो आनी तिका सोंड सोडलें. आनी जो घोव तिच्या सांगात आसलो तो निजावन तिचो घोव न्ही. देखून अशी ती एकसुरी जाल्ली. अनाथ म्हण ती चिंतेली. कोणीय नातल्या वेळार, दनपाराच्या वेळार ती उदकाच्या भांय लागीं गेली. पूण ती नेणा आसली थंयसर स्वामी जेजू जाकोबाच्या भांयच्या काट्यार बसोन तिका राखोन आसा म्हणून. आनी थंयसर जेजू लागीं वता आसतना स्वामी जेजू तिका जिविताच्या झरींतलें पियोंक दिता. म्हणजे पवित्र आत्म्यान तिका तो अभिषेक करता. केद व्हडली ती पातकी जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या झरींतल्यान ती पियेत आसतना तिका खरो मोग, दैवीक मोग तिच्या काळजांत भरून येता. ताचे उपरांत ती संपूर्ण तरान बदलता. स्वामी जेजू तिका शिकयता कशें देवाचें आराधन करी जाय म्हणून.
ती चिंता देवाच्या आराधर सामार्यकारांनी तांच्या त्या दोंगरार थंयसर शिलोय म्हणलो एक दोंगर असलो थंयसर ती करनासली आनी ती चिंतली जो देव त्या जेरुसलेमाच्या दोंगरार थंयसर देवळांत मागणें करनासली खंय मागणें केल्यार बरें गी म्हण तो चिंता आसतना स्वामी जेजू तिका नीज सत उगडापें करता तो तिका म्हणटा त्या दोंगरार जावन ह्या दोंगरार जावन देवाचें आराधन करची गरज ना नीज आराधकांनी सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन करी जाय म्हणजे आमचें जिवीत बदला जाय देवा लागीं आमी संबंद दवरून घे जाय देवाक आमचो बाप करून घे जाय पवित्र आत्म्याक आमचो सांगाती करून घे जाय सोम्या जेजूक आमचो सोडवणदार करून घे जाय सांतीसेम त्रिंदातीचें जिवीत आमचें तें वळोन येतना आमी संपूर्ण तरान बदलता सामरीच्या स्त्रियेचें जिवीत संपूर्ण तरान बदललें वय ती काळोखान जिवन आसली जेन्ना स्वामी जेजू तिच्या जिवितांत येता आसतना स्वामी जेजू कुरपेचें जिवीत तिचें तें हाडून येता कुरपेची जर तिचें तें हाडून येता ती संपूर्ण तरान बदलता तिचें नांव जावन आसा फतिना या फतीन या फतिना म्हळ्यार उजवाडाची ती महिमेची ती देवाच्या आशिर्वादाची कुरपेन भरलेली ती जाता आनी थंय जावन ती वेता सामारेच्या सगळ्या लोकांक जेजू लागीं हाडटा आनी तांणी समया जेजू थंय ती सोडवण सांतीसेम त्रिंदातीचें जिवीत तांणी जोडगेशें करता आनी उपरांत समया जेजूची ती पाटलावदान जाता समया जेजूच्या पुनर्जिवांतपणा उपरांत तो सर्गार चडोवन गेल्या उपरांत त्या अपोस्तलां सांगाता मेळोन सुरविल्ल्या क्रिस्तांव सांगाता मेळोन ती सुवार्ता प्रकट करता आनी तिचें जिवीत नंदन करता प्रेज द लॉर्ड मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत ती स्वामी जेजू येवंक येता आमच्या जिवितांत स्वामी जेजू येता आसतना मोगाचें न्हू जर तर आमी पातकाक मेल्ल्या म्हणजे मोगाचें न्हू एफेसकारां बरयलें पत्र म्हणटा तुमी एका काळार मेल्ल्यात म्हळ्यार मोगाचें न्हू आमी जिवा सावंगी मेल्या मोगाचें न्हू थंयसर एक विपर्य आसा वय मेल्या हांगी मरोन हांव त्याच रितीन मोगाचें न्हू एक फावटी एका घरा एकलो मरण पावलो तो नातू ल्हान भुरगो तो व्हडली मांयक म्हणटा मम्मी व्हडली मांय आमचो आप मेला न्ही व्हडली मांय म्हणटा ना पुता आमचो आप मरो ना तो सरकार आसा पूण तो भुरगो म्हणटा ना आमचो बाब आप मेला न्ही ताका आमी त्या फोंडांत घालून पुरला न्ही ती म्हणटा ना ताका पुरोवंक ना तो सरकार गेला आनी तर फोंडांत कितें पुरलां अशें मोगाचें न्हू त्या भुरग्याक कन्फ्युजन आप मेला म्हणचें गी मरो ना म्हणचें मोगाचें न्हू तो कुडीन मेला पूण आत्म्यान देवा मुखार आसा पूण मोगाचें ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना जर तर ज्या सारक्या सुरपायाची जावन देवान आमकां रचलां तशें आमी जियेना जाल्यार आमी आत्म्यान आमी मरता एका काळार तुमी मेल्ल्यात म्हळ्यार आत्म्यान तुमी मेल्यात पूण देवान आपल्या अपार दयेन आनी काकोतीन आमकां आत्म्यान आमकां ताणें जिवंत केलां त्या सामारीच्या स्त्रियेक देवान आत्म्यान जिवंत केलें आनी ती जाली जिविताची झर तिचे तावन व्हडली सासणीक जिवीत दिवची झर आनी तिचें जिवीत नंदन जालें आमचें जिवीत मोगाचें न्हू देव नंदन करता ह्या करेजमाच्या दिसांनी आमकां सबार जाग्यार वचोन रेतेर दिवचे भाग देवान फाव केलें बॉम्बे थंयसर आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च सीवूड नेरोल हांगासर आमी रेतेर दिली सेंट सेबॅस्टियन चर्च पेर्मनूर हांगासर आमी रेतेर दिली सेंट होली स्पिरीट चर्च सांपेगी आमी रेतेर दिली सेंट एंटनीज चर्च थंयसर नारावी आमी रेतेर दिली आनी ह्या दिसांनी सेंट थॉमस दी अपॉसल चर्च निर्काण आमी रेतेर दिली आणकी जायत्या जाग्यार रेतेर दिवंक आसा आनी हांगासर बेतनी सिस्टरांचें बायबल कन्वेन्शन चलोवन आसा आमाल्यांचो विशेश समावेश हांगासर चलोवन आसा सांगात आस त्या सेंट आग्नेस कॉलेजींत ग्रॅज्युएशन करच्या 600च्याकी चड तरणाट्यांक रेतेर दिवंक आसा ह्या रेतेर वेळार कितें जाता मोगाचें न्हू समया जेजू तावन ती जिविताची झर आमचे थंय ती वाळटा ती जिविताची झर आमचे थंय वाळटा आसतना मोगाच्यान आमी आत्म्या नव्यान जीव जाता हांवें रेतेरी गेल्ल्या वेळार सबार जाग्यांनी म्हाका म्हळें फादर तुमचे दैवीक रोरित्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान सदांच आमी पळयता तें पळयल्या वरवीं आमकां जायतें बरेंपण मेळ्ळां वैयक्तीक जिवितांत बरेंपण मेळ्ळां कुटुंबा जिवितांत बरेंपण मेळ्ळां आमच्या आवय बापायंतय बरेंपण मेळ्ळां आमच्या भुरग्यांतय मेळ्ळां आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांतय आमकां मेळ्ळां आमच्या बिझनसांत आमच्या वेपार वैभटांत आमच्या कामाच्या जाग्यार आमकां बरेंपण मेळ्ळां एकलो म्हणटा हांव मरतांच म्हूण चिंतलें म्हाका प्रोस्टेट ग्लँडाचें कॅन्सर जाल्लें 4th स्टेज डाक्टरांनी जायना म्हणलें पूण हांवें भावार्थान मागूंक हांव शिकलो आराधना वेळार हांवें म्हजें काळीज आनी मन समयाचेर दवरून हांवें मागलें आनी देवान म्हाका बचाव केलें आनी एक कुटुंब म्हणटा तांच्या ल्हान भुरग्याक तांच्या भुरग्याक एक फळ उदिल्लें तकलेर एक दोंपळो म्हणल्यार बरी जाल्लो जल्मातावन तो आसलो तो गुण जायनासलो डाक्टरांनी म्हळें कांय करूंक जायना म्हणलें पूण ती म्हणटा भक्तीपणान भावार्थान सक्रमेंता मुखार मागता आसतना तें फळच नपयस जालें आनी एकलो म्हणटा काजर जायना म्हूण रावलो म्हजो पूत काजर जायनाच म्हणटालो वायट सवयांक वळख जाल्लो इश्टां सांगता भोंवतलो
आमच्या घरांत आमी आराधन करून दिमबी हेरपडोन मागणें करता आसतना आमच्या घरांत समिया जेसूची कृपेची झर व्हाळोन आयली. म्हजे धूव पूत मागणें करनातली मागण्याक आयलीं, कुमसार जायनातली कुमसार जाली, मिसा वचनातली मिसाक गेलीं. म्हजो पूत बरो जालो, ताका बरी सैरीक जाली, काजर जावन आतां आपूर बेन जिवन आसा. दुयेकी आतां सैरीक जाली, आतां बेगीनच काजर आसा. आमच्या कुटुंबात शांती समाधान आयलां. पयलें बेबदेपण आनी आमाल पिवणें आनी घामतांच आसतलें आमच्या घरांत. आज शांती समाधान माया मोग एकवट आयला. कृपेची झर आमच्या जिवितांत वळटा. आनी एकलो म्हणटा, फादर म्हाका 4-5 करोड रुपये वय लोन असलें नश्ट असलें, त्या पयशाच्या रिणांत हांव निराश जावन देदेस्पर जावन जीवघात करचार आसलो. तुमच्या आराधना वेळार देव म्हज्या काळजांत उलयलो. थंयसर सुमयाचें मुखामळ हांवें पळयलें. तो म्हजे लागीं उलयलो. ताणें म्हाका बुजयलें. ताणें म्हाका जीवघात करच्या तावन म्हजें जिवीत विबाडच्या तावन म्हाका राखलें. म्हज्या बायले भुरग्यांक वय ताणें वाचयलें, म्हजें कुटुंब ताणें वाचयलें. आनी आज सोकास म्हजें रीण फारीक करून देवान भंय दिला. मातनी म्हजें बिझनेस बरें जालां, आतां गिरायकी बरें आसात. वय मोगाचें न्हू, देव आमच्या जिवितांत येतना कितलीं आजापां वेजमितां येतात. आजारिया वय मिशायल या हजारिया हनानिया मिशायल तांकां उज्याच्या आगट्यांत राखलो देव म्हज्या तुज्या जिवितांत येता. मोगाचें न्हू, देखून आमी आराधन करया, स्तुती करया, मागया. वय मागता आसतना मोगाचें न्हू आमकां हर एक संगती मेळटात. आमी सोदता आसतना आमकां मोगाचें न्हू मेळटात. आनी आमी बडयता आसतना आमकां उक्तें जाता. परतून आमी तें कन्नडांत तें गीत गावया. आराधನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಶ್ರುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. हान्ना बरी आमी मागया. हान्ना दुखांगोळोन मागता. वांसडी जावन आसल्या तिचेर देव आशिर्वाद घालतना. वांसडी जावन आसली ती गर्भेर जाता. एका भुरग्याक सामुएलाक जल्म दिता. तो सामुएल महान प्रवादी जाता. तुज्या जिवितांत भुरग्यांचे देणे ना, देवा लागीं माग. दुखांगोळोन माग. तुका काम ना, दुखांगोळोन माग. तुका भोगसूंक जायना, देवा लागीं माग. दुखांगोळोन माग, तुका भोगसूंची कृपा मेळटा. तुज्या जिवितांत शांती ना, समाधान ना, वायट सवयांक वळख जाल्याय, पियोणें, सिगरेट या तंबाखू या वायट पळोवचें या पोसले पळोवचें, कसली वायट सवय आसा तुज्या जिवितांत, सोरची या लुटची, समिया लागीं दुखांगोळोन माग. आज समी जेजू तुज्या जिवितांत अपार दया आनी काकूळ दाखयता. ಹನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಮುವೇಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವ. ಹನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಾಮುವೇಲ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟರು ಯೆಹೋವ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಬರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಬಾರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ अद्भुतविಲ್ಲ. मोगाचेनो, आज जो कोण जनान दिवस आचरसून आसा तांचे सांगत आमी संतोष पावता. तांच्या जिवितांत देव वर्ती अजापां विजमिता करून दी म्हणून आमी मागता. असुमता डिकुन्ना तशेंच काजारी जिवितांत वार्षिकोत्सव आचरण करतात. RK आनी एलिन आयर, वॉलपोल USA. देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. Ashmita Vinod, for my son's good health, for their son's good health. Genevieve
डी सिल्वा आणि कुटुंब फॉर द सक्सेसफुल सर्जरी ऑफ रेक्टल ट्युमर म्हणजे कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासून. विन्सेंट आणि कुटुंब फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसिव्ड. कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासून, मरणांती पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासून, दंप्रगाटीची सर्जरी बराताना जाल्ल्या पासून, गांठी धूक नपैस जाल्ल्या पासून, आर्थरायटीस पिड्यांतले देवान निवारल्या पासून, युरिक ॲसिडाचे समस्ये देवान निवारलेल्या पासून, गॉल ब्लॅडराचे फातराची सर्जरी केली. तिका आतां संपूर्ण प्राय जाल्ली, प्रायवंत जाल्यार ती संपूर्ण बरी जाल्ल्या पासून भुरगीं देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात. आनी तांचें घराचें काम वेळार जाल्ल्या पासून, बरी सैरीक जाल्ल्या पासून, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून, जाग्याचे धाकले रेकॉर्ड्स वेळार जाल्ल्या पासून, जागो विकूंक साध्य जाल्ल्या पासून, जागो लेवल करूंक थंयसर वयर सकला आसलो जागो लेवल करून जायते अडकले असले, पण देवान ते सगळे पयस केल्ल्या पासून कुटुंबा मध्ये माया मोगान एकवटान तांची मलगड्यांची आस्त वांटे करून देवान फावो केल्ल्या पासून, घरा वचूंक एक रस्तो नातलो, वाट नातली, एक बरी वाट देवानच अजापांनी फावो केल्ल्या पासून. आनी तांकां गव्हर्मेंटान जे आसले पयशे आसले ते वेळार आयिल्ल्या पासून, आनी तांचे इन्शुरन्साचे पयशे मेळोंक अडकळ आसले तांतले आयिल्ल्या पासून. वय झुजाच्या वरवीं गांवां येवंक अडकळ जाल्यार देवान एक अजापांनी म्हणल्या बरी वेळार घरा येवन पावोवन तांचें काम सगळें वावर सगळो बऱ्या तरान जावन तांची येवजण्यो बऱ्या तरान जारी जाल्ल्या पासून ती देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात. भुरग्यांचे देणे लाभल्या पासून एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासून ती देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात. अर्घ आनी हुकलाप तुका समिया जेजू. आतां मोगाच्यान विविध त्या सांव पासून आमी मागया विशेष जावन आमी मागया हांगासर दैवी कलोरेत्र मंदिरान जावनचे त्या बेतनी सिस्टरांची बायबल कन्वेन्शन भोव अपुरबायन जावच्या पासून आनी तातूंत साहित्य कृपेची झर व्हाडच्या पासून आमालांचे समावेश आसा. आनी परवां ब्रेस्तारांतावन आमालांची विशेष ती रेतेर आसा. 12 तारखेतान 15 तारखे पर्यंत चड आनी चड लोकांनी येवन तातूंत फायदो सोडच्या पासून सांगातास तांकां आदार दिवंक कुटुंबाच्यांनी तरणाट्यांनी प्रायवंतांनी येवन तांच्या सांगाता मेळोन रेतेर करून तांकां प्रेरण दिवच्या पासून ती आमी भक्तीपणान मागया. परवां 19 तारखेतान 22 तारखे पर्यंत 19th of March to 22nd of March विशेष कोंकणी कॅरिस्मॅटीक रेतेर सुडकेची रेतेर विशेष रेतेर आसा. स्पेशल रिट्रीट ऑफ डेलिव्हरन्स फ्रॉम 19th of March to 22nd. 19 तारखेतान 22 तारखे पर्यंत चड आनी चड लोकांनी बरेपण जोडचे पासून. आनी देर इज अ स्पेशल इंग्लीश रेंटन मिशन ॲट Divine Call Center Mulki. Those who know only English, not Konkani, it's a golden opportunity. Brother Christopher and their team is coming from Bangalore and they will have this wonderful retreat 3 days from morning till evening. You can stay or even go back in the evenings. 26, 27 and 28th of this month. आणि हप्त्याची रेतेर आसा. एप्रिल म्हयन्यांत कोंकणीची पास्का बेस्ता दिसात सांजेर ती सुरवात जाता. येवंक जायना जाल्यार सोमारा येवेत 5th of April till 9th of एप्रिल. आनी भुरग्यांच्या रेतेर विशयान जायतीं जाणां विचारन आसात. 17 आनी 18 तारखेर एप्रिल म्हयन्यांत 17 आनी 18 तारखेर सगळो दीस. 17 तारखेर सकाळींच येजय 9 वरां भितर वेळ जाल्यार चलता 10 वरार. आनी 18 तारखेर दनपारा पर्यंत मात्र म्हणजे एक 3-4 वरां पर्यंत मात ती रेतेर आसतली. 17 आनी 18 तारखेर 17th and 18th of April is a golden opportunity for children to receive grace upon grace and become children of our Lord Jesus Christ and be divine children. देखून अवकाश मोगाच्यान आमी घडची आनी मागया हे रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर. तशेंच आमी मागया रिना मॅकनॉल डिसोजा हांच्या विशेष त्या सांव पासून. आनी ऑल्सो फॉर ग्रेसी डिसोजा हर रिसेंट ECG ची reports are not that good. She has to become completely all right. And also let us pray for McNoel D'Souza for his captain oral exam on 10th March in Singapore. And also let us pray for all other intentions of their family. तशेंच मॅकनॉल डिसोजाच्या वय विविध त्या सांव पासून आमी मागया. And then Athos Vegas intention to obtain building license and the construction of the building through Saint Anthony and Mother Mary Badyartam. एक बरी सैरीक जावच्या पासून काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासून घराचें काम वेळार पंता पावच्या पासून रीण काण गेले फाटीं दिवंक साध्य जावच्या पासून बँकाचें लॉन पास जावच्या पासून विजा मेळच्या पासून परगांवांत आसा थंयसर परमनंट विजा रेसिडेन्सी मेळच्या पासून. आनी कंपनी लॉसार आसा कंपनीतलें काम वेचार आसा तें कंपनीचें काम वचनातल्या पासून. आनी IELTS OET एग्जामांत पास जावच्या पासून घोवा बैला मदें आसलो मनस्ताप पयस सरच्या पासून भुरग्यांच्या देण्यातले आनी भुरग्यांच्या देण्या पासून मागोवंक उलो दिला.
भायर पडलेले धाकले रेकॉर्ड्स जाग्याचे वेळार पाठी मेळच्या पासून म्हाका उलो दिला जागो वेळार विकून वयच्या पासत बऱ्या मोलाक विकून वयच्या पासत वय भायर पडलेले भांगार या भायर पडलेली ती मोलादीक वस्त वेळार पाठी मेळच्या पासत भुरग्यांनी बरेंकन शिकच्या पासत बोर्ड एग्जामांत 12th बोर्ड एग्जामांत आनी 10th बोर्ड एग्जामांत आनी सेमेस्टर एग्जामांत बरोवच्या भुरग्यांनी बरेंकन बरोवन परिक्षेन बरे मार्क्स काडच्या पासत मुखल्या जिवितांत बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्यासंस्थांत प्रवेश मेळच्या पासत म्हाका उलो दिला आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या आयकमचे प्रार्थने सुम्या आतां आमी सर मरण पावल्या सर मालगाड्या पासत मागया गरजेवंत आत्म्या पासत आमी मागया इवलीन आनी देवादीन इवलीन आनी विलियम रोड्रिगस पुलकती आत्म्या उडास करता प्रिसिल्ला आनी पीटर देवादीन एंजेलिन आल्मेडा बॉम्बे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता लॉयसन डिसोजा पाक्षिगेरे देवादीन डेनिशिया डिसोजा आनी बॅप्टिस्ट डिसोजा अँट वॅनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट रोजी तावरो बचबे 42nd death anniversary of Richard Siqueira Kankanadi बुलगंद्रात्म्या उडास करता जोसेफ डिसोज आनी कुटुंब तिरुपुरू देवादीन आलिस तावरो आनी फिलिप तावरो आत्तोरू देवादीन लिगोरी कोएलो नातालिया रोच कार्मिन डिसोजा आनी राफायल डिसोजा 24th death anniversary of Ligori Mendonça deceased employees of Wilson Taylor and families देवादीन पेटी कार्डोजा कुर्ला कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त तांचो उडास करता विन्सेंट आनी कुटुंब फुलगदली आत्म्याचो उडास करता शांती नोरोन आनी कुटुंब मँगलोर सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशाचेर फांगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन सरलेल्या समेस्त भारतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन दिमयेर पडोन आमी मागया समिया जेजू आशिर्वाद घाल इराणाचेर थंयसर कश्टातली जायत जाण आसात मरण पावल्यांच्या आत्म्यांक बचाव कर इस्रायलाचेर गल्फाच्या देशांचेर अमेरिकाचेर आनी सर देशांचेर आशिर्वाद घाल शांती समाधान रास करी शंकर वय झुजावरीं कश्टात येता समेस्त थंयचे तुजें आशिर्वाद आनी बेसांव घाल आनी आमकां सुरक्षीत सांबाळ काकुलतीच्या बापा दयादक ओबेजीनी जीव कुरपाला बय बलिदान हे बेटो जिनी बदलू फावो कर आमकां तूं तुज्या भुरग्यांक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताचे अधिक मोगाच्यान ह्या हप्त्यांत विशेष तरान गाल्फांत तें झुजू अखेर जावच्या खातीर आमी भक्तीपणान मागया आनी त्या झुजा वरवीं इस्रायल इराण अमेरिका हांचे मदें जाल्ल्या झुजा वरवीं कश्टातल्या या नश्ट अनुभव करतल्या हर एकल्या पासत आमी मागया आमचो मोगासम जायतीं जाणां थंयसर आसा तीं सुरक्षीत आसच्या पासत आमी मागया आनी आमकां आसा एक भावार्थाचें वर्त एक घडीत आयच्या पयल्या वासपांत आजारियाक उज्याच्या आकट्यांत उडयला नेबुखडनेझर रायान आनी ताच्या अधिकाऱ्यांनी ताचे हात पांय बांदल्यात सांगात ताच्या सांगात आसा हानानिया आनी थंयसर मिशायल जाल्यार हे तेगी तरणाटे तांकां हात पांय बांदून उज्याच्या आकट्यांत उडयला जाल्यार ते देवा लागीं आडदोस मागतात देवा आमची काकूत कर आनी आमच्या पुर्वजां भावार्थाचो बापूय जावन आसच्या अब्राहामाक तुवें केल्ल्या बसवण्याचो उगडास कर म्हणून निरंतरी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाची स्तुती करून आराधन करता आसतना सर्वेस्पर देवस मनशा पुतूस हांच्या मदें देंवता आनी तांकां उज्याच्या आकट्यांत सुरक्षीत सांबाळटा उजो तांकां कांयच करूंक शकना आनी पळयत पुस्तकांत सर्वेस्पर देवान आमकां बसयलां तुमी उज्यांतल्यान पाशार जातल्यात तो उजो तुमकां हुलपावंक शकचो ना तुमी न्हंयतल्यान पाशार जातल्यात तें उदक तुमकां बुडोवंक शकचें ना कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पर देव हांव तुमच्या सांगात आसां
कर्मकाच्यानो आमच्या जिवितांत समिया जेजूचे हाजरपण आमी अनुभव करया. समिया जेजू तुवें आमकां बसयलां सदांच आमच्या सांगाता रावताय म्हणून, पूण आमच्या जिवितांत उज्यात असलें वातावरण उपजाल्ल्या वेळार, आमच्या भोंवतणी आकांत आयिल्ल्या वेळार, अनवरां समस्या आयिल्ल्या वेळार आमचो वर्त धंडळला. आमकां बोगोस म्हूण आमी मागता समिया काकूत कर. समिया जेजू आमच्या जिवितांत गूंड न्हंयो ह्या आवर वादळ येता आसतना आमी भियेल्या, आमी बुडता म्हूण त्या समस्यांनी, त्या अनवरांत, त्या नश्टांत, त्या सलवणेंत, त्या निरासपणांत आमचें जिवीत अखेर जाता म्हणून आमी भियेल्या, कावजेल्या. पूण तूं आमच्या सांगाता आसलोय. तूं आमकां सदांच तुज्या उजव्या बावळ्यान तूं आमकां उखल धरताय, तूं आमकां घटाय दिताय, तूं आमकां धैर्य दिताय. तूं आमच्या सांगाता आसाय, तरी तूं आमच्या सांगाता आसाय म्हणून आमी विसरल्ल्या पासत आमी बोगसाणें मागता. क्रिस्ता काकूत कर. समिया जेजू तुज्या आमोलीक रगतान तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुवें आमकां सोडवण दिल्याय. आमकां मेल्ल्यांतलें तुवें परतून पुनर्जिवंत केल्याय. तरी हें पुनर्जिवंत जिवीत आमी जियेनांतल्या पासत परतून काळोखांत अंधकारांत आमी वचून थंयसर सासपल्ल्या पासत आमी बोगसाणें मागता. समिया काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या दयाळ बापा, प्राचीत काळाची शिस्त आमी पाळीत आयल्या, तिचे वरवीं आमचें आत्मीक जिवीत सुदार अशें कर. तुज्या उतरान आमकां पोस संवसारी वस्तूंनी मीत मर्याद सांबाळून सगळ्या काळजांत तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय आनी मागण्यांत आमकां एका काळजाची कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. आजारिया उज्या मध्ये उबे रावलो आनी ताणें अशें प्रार्थना केलें, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडी नाका, तुजो करार रद्द करी नाका. तुज्या इश्टा आब्राहमा खातीर, तुज्या सेवका इजाका खातीर, तुज्या भक्ता इस्रायला खातीर तुजी काकुळत आमचे वयली काडी नाका. मळबाच्या नेकेत्रां सारकी आनी दर्यावेळेच्या रेवे सारकी अगणीत संततेक तुवें तांकां बसयल्ली. सोम्या, आमी आतां सगळ्या राष्ट्रां प्रास ल्हान जाल्या. आमच्या पथकाक लागून सगळे पृथ्वे वयर आज लोक आमची बेपारवा करता. ह्या काळार आमकां कोणूच फुडारी ना, प्रवादी ना, राय ना, ओम ना, यज्ञ ना, अन्नबली ना, दूप ना. तुजे मुखार प्रथम फळां भेटोवंक तुजी कृपा जोडून घेवंक जागो ना. तरी दुखेस्त काळजान आनी कलत्या मनान आमी येता. आमचो स्विकार कर. बोकऱ्यांच्या आनी पाड्यांच्या वा हजारांच्या हजार पुश्ट शेळयांच्या ओंबलिया भशेन आज आमचें बलिदान तुका मानू. सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी. कित्याक तुजेर विश्वास दवरतात तीं केदींच लजेक पडची नात. आतां आमी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करता, तुजी भिरांत धरता आनी तुज्या मुखामळ सोदता. आमकां लजेक पडोवंक दिनाका. बगार तुजे दुलोबायेन आनी तुजे व्हड काकुळतीन आमकां चलय. देवाचें उतर. देवाचे वळखकार. श्लोक. तुज्या काकुळतीचो उगडास कर सर्वेश्वरा. तुझे एका कोतीसो उगडास उगडास कर कर सर्वेस्परा. तुजो वाटो म्हाका वळखोंक दी सर्वेश्वरा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सताच्या वाटेन म्हाका सोलोन व्हर, म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारक. देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरनासा.
श्लोक तुझ्या काकुळतीचो उगडास दवर सर्वेस्परा. उगडास कर सुरेश्वरा, सुरवेरतान तुवें दाखयलेलें विश्वासीपण केदींच विसर नाका. पुर्विल्ल्या काळाचो तुजो मोग, म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास धरिनाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बऱ्यापणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर. श्लोक तुझ्या काकुळतीचो उगडास दवर सर्वेस्परा. सुरेश्वर बरो आनी आपल्या उतराक सुकाना तो. वाट चुकलेल्यांक तो सारक्या वाटेर हाडटा. कालत्यांक सताच्या मार्गान तो सोलोन व्हरता. दुबळ्या धाकट्यांक आपले वाटो तो दाखयता. श्लोक तुझ्या काकुळतीचो उगडास दवर सर्वेस्परा. उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. आतां तर म्हणटा सुरेश्वर, सगळ्या काळजान म्हजेशी पाटी येया, कित्याक हांव सगळोच बळो आनी काकुळदार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांदवा तेव्हा प्रमाणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. तवळ पेद्रोन जेजू सरशी येवन विचारलें, समया म्हजो भाव वा बहीण म्हजेर सूख करीत जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षिजय? 7 फावटी गी. जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्ही, पगार 7चे 70 फावटी. सर्गींचे राज्य अशें म्हणयत, एक रायान एक फावटी आपल्या साकरा लागचें लेख घेवंक कशी वेली. लेख घेवंक धरलें तितलेंच करोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताच्या मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातरलें देखून ताका ताच्या बायले भुरग्यांक आनी ताचें म्हण आसलेलें सक्कड विकूंक जाय म्हूण ताच्या धनयाची हुकूम जाली. तो वळसा चाकर धनयाच्या पांयां पडोन म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. धनी शाकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताचें रीण माफी करन ताका वसोंक सोडलो. पूण हो साकोर भायर गेल्लो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकोर. ताणें हाका 100 रुपये देवें आसलें. हाणें ताका धर्न उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तवळ तो सांगाती साकर हाच्या पांयां पडोन म्हाका थोडी फुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. पूण हो साकोर आयकना जालो. मात न्ही, ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेन दवरलो. घडली संगत पळोवन हेर साकरां भोव चड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल ताणीं येवन आपल्या धनयांक कळयली. तवळ धनयांच्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावन म्हळें, नसत्या साकरा, तुवें म्हज्या लागीं परातलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी, तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली न्ही वे. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणा देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसेब्यांचे अधीन केलो. आनी तुमी हरयकलो तुमच्या भावाक या भयणीक काळजान तावन बक्षिना जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेसू क्रिस्त तें अदीक मोगाचें न्हू. देवाची कृपा आमचे थंय वाळटा आनी आमचे थावन ती भायर वाळटा. देखून सामारियेच्या स्त्रियेक समया जेजून म्हणलें, हांव दितां तें उदक तुजे थावन सासणीक थरान उमळची जर जावन वळटली. समया जेजून सामारियेच्या स्त्रियेक कितें केलें? ती पातकी जावन आसली, अस्क सैमाची जावन आसली. मोगाक आशेवन मोगा खातीर कोणा लागीं ती गेली आनी ती सांपडली आनी पातकांत जियेली. पूण जेन्ना समया जेजू तिच्या जिवितांत आयलो, समया जेजून तिका संपूर्ण तरान बक्षिलें. तेज्या आदल्या जिविताचो उगडास तो ताणें दवरलो ना. खुर्सार सयत समया जेजू उमकाळो नासतना उजव्या कुशीच्या सराक ताणें म्हळें, आजच तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. ताच्या सगळ्या जिवितांत ताणें पातकच केलें, लूटच केली, सोरल्यांच जिवेशी मारलें, जायते जीव ताणें काडले. तरी
जेतना जेजू ताच्या जिवितांत आयलो ताजें आदलें जिवीत संपूर्ण तरान भोगसालें. शातामानांत हांव देवान आयिल्ले शिराब सयत समी जेजू आमच्या जिवितांत येताना ते सगळे खाण उडयता. सर बंदडे सर अडकळे तो खाण उडयता आनी आमकां नवें जिवीत तो फावो करता. तर आमी कितें करचें? आमी समया बरी बक्षी जाय. देखून पळयत पुस्तक म्हणटा तुमचें भोगसणें क्रिस्त जेजूच्या भोगसण्या बरी जावं दी. पळय मोगाचें न्हू, समया जेजू बरी आमी बक्षी जाय म्हणून समी जेजू पेद्रूक तो म्हणटा वय तुवें बक्षी जाय 7 फावटी न्ही 7चे 70 फावटी बक्षी ना जाल्यार कितें जाता? आनी जेजू त्या वपारीन अकरेक म्हणटा तुमी जर तर तुमच्या काळजांत तावन तुमच्या भावांक भयणींक तुमी बक्षी ना जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय कासाब्यांच्या हातीन दितलो. कासाब्यांच्या हातीन म्हळ्यार मोगाचें न्हू, देंवसाराच्या सैतानाच्या हातान. देंवसार सैतान ताका शांती ना, ताका समाधान ना. ताच्या अंतस्करणांत केदाळय उसांबळ दर्या सारको तो. अशें उसांबळ दर्यो या उसांबळ न्हंय या तळें चिकल आनी माती वयर घालता. या देंवसाराच्या काळजांत शांती समाधान म्हणलें ना. तशेंच आमकांय जाता. शांती समाधानांतल्यान कितें जाता? आमी सर तराच्या पिडेंत कश्टातांव आनी मानसीक तरांनी कश्टातांव आनी आमी गर्वान अहंकारान भरतांव. गाळी शिराब दिवन झगडून झुजोन आपणाकच नाश करून घेतांव, हेरांकी नाश करूंक पावतांव. देखून मोगाचें न्हू, समया जेजूची कृपेची जर आमचे थंय व्हळाचय ताणें आमकां बक्षिलां तर आमी हेरांक बक्षून मागीर मोगान एकवटान आमी जियेजय. कितले आमी हेरांक बक्षितांव तितलें सर्गींचें राज आमी आपणायतांव. आयच्या पयल्या वाचपांत आजारियाक उज्याच्या आगट्यांत उडयल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू तो नेबुकदनेझर राया विरोध या त्या बॅबलोनाच्या राया विरोध त्या बॅबलोनाच्या लोकां विरोध तो उलयना. देवा विरोध सयत तो शिण उलयना. मोगार देवाची काकूत मागता. नेबुकदनेझर राया पसून बॅबलोनाच्या लोकां खातीर मागता. अशें तो मागता आसतना उजो सयत ताका आपणूंक शकना, ताच्या सांगात्यांक सयत आपणूंक शकना. सुरक्षीत ते भायर येतात. तर मोगाचें आमच्या जिवितांत आमकां उज्यांतल्यान पाशार जावंक आसा, उदकांतल्यान पाशार जावंक आसा. आमी बगसून मोगाचें जियेल्ल्या वेळार आमकां संवसाराची खंयचीच सकत आमकां बाधक करूंक शकची ना. तुमचें जिवीत ही आशिर्वादांचे बेसांवांचे खंडीत जावन जातलें. तर आमकां आमी बोपय सक्रामेंतांत जेजूक आमी समर्पण दिवया आनी बेटवणेचें गीत आमी भक्तीपणान आमी गावया. गीत नंबर C21 C21. स्वीकार कर बापा आमकां समिया तुका दिता. स्वीकार कर बापा किरकोळ काळजां आमची बापा अर्पिता वास्तुका. ताकय दया लाभय कृपा तुज्या भुरग्यांक आमकां. हुंडो आनी वाय हाडून आयल्या स्वीकार कर बापा आमकां समिया तुका दिता. स्वीकार कर बापा. भावा भयणीनो आमी बेटोवनचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समान सगळें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशे यादावा सर्वेस पवर म्हणून घे. सर्वेस्परा मोगाळ देवा ह्या सडवणेच्या बलये वरवीं आमकां पातकांतली नितळ कर आनी आमची जीण तुका मानता तसली जावं दी. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. आमची सर्वेस्परा तुम्ही पाडता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय. आमकां भुरग्यां तुज्या हो नवो काळ सडवणेचो आमच्यो वनवण्यो दामून तुजी साखरी करून निर्लो बी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरानांत तसल्या सर्गींच्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशीं काळजान आमी गायतां. तुमी
सर्वेस्परा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदार देवा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची म्हज्या सम्या म्हज्या देवा तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खाराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या सम्या म्हज्या देवा बावडतासो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा आमी तुजे म्हणयारे आनी तुजी बर्जा तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो पुनर्जिवांतपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो भक्तीपणे उडास करता हांव हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दीस घाल आनी आमची बेटवणी तूं मानून घे सरपदवेदारा बापा तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुज्या मुखार व्हरो म्हूण आमी खालतेपणी मागता ह्या विधी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर सर्वेस्परा आमच्या सर मेल्ल्यांची तूं काकूत कर आनी भावार्थाची मोर आसून ती आमच्या आदीं गेल्यांत आनी विशेवंत आसात तांकां आनी क्रिस्तांतय मेल्ल्या समेस्तां तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी शांती तांकां मेळों आनी आमा पातक्यांक तुज्या अगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळय नाका पूण आमची पातकां बोगोस आनी जुवांव स्टेफान मातियास बर्नाबास ह्या तुज्या धर्मदूतांच्या आनी रक्तसाक्षींच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर आमच्या पाप साहेबाक लियोक आनी आमच्या बेसाहेबांक पिटराक आनी सर याजाकी वर्गा बराबर आमकां समेस्तांक तुज्या प्रितीमकांत सदांच तूं सुरक्षीत दवर क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताजे उद्देशी तूं सर्वेस्परा सर बरे वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां तूं वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सर्गींचें राज्य आमच्या मदें येजय सगळीं झुजां शांत जायचें माया मोगान सगळ्या मनशा कुळान देवाच्या भुरग्यां बरी जियेजय म्हणून भक्तीपणी आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय कितें रजबडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळीं आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधानी दिवन आमच्या कुटुंबांत आमच्या
सेज समारा समाजेन माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फावो कर जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो. माया मोगा असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां पीस बी विथ यू शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शक्ती. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें मित्रूंचे म्हाका पावना तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिवीत आमकां सदांच सांबाळूं आमेन. काळजांत आशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव मुजो सडवंदार मुजो आयलाय मुजे घरी जावन सैरो. पातकी हांव तरी इश्रालाय मुजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो. काळजांत आशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या पवित्र जेवणांत आमकां वांटो मेळ्ळा. ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या कृपेन सदांच सकणा लागीं माया मोगान आनी एकवटान जियोंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता समिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोव मोगाच्या न्हू सोनवाराची एका दिसाची रेतेर सुखान आसतना ह्या प्राचिताच्या काळार आमी करया आनी चड कुरपेचें जिवीत आमी जियेवया. कुरपेची जर आमचें तें व्हाळोवन दी आनी विशयी जावन घालपांत शांती समाधान रास करचे खातीर झुजू हके जावच्या बसत आमच्या मोगाच्या मनशांनी सुरक्षीत आशा बसून तांकां गांवां येवंक साध्य जावंक हांगासर गांवांतान वसोंक आशिल्ल्यान ती वसोंक जावंक आनी अशें मोगाच्या सगळ्या संवसारार समृद्धी चड आनी चड वाडोवन दी. खंयच्या सरान जाल्लो नश्ट आर्थीक अडचणी सगळी नपयत जावं दी म्हणून मोगाच्या नांव भक्तीपणान आमी मागया. देविकुलो रेत्री मंदिरांत ह्या दिसांनी आमाल्यांची विशेश रेतेर जावन आसा. तशेंच बेतानी सिस्टरांचो बायबल समावेश जावन आसा आनी आमच्यो रेतीर विविध जाग्यार विशयी जावन सेरावली गोंयांत थंयसर रेतेर जातली. ती रेतेर चड आनी चड बऱ्या तरान जावच्या खातीर मोगाच्या नांव आमच्या तुमच्या कुटुंबाच्या सदांच्या मागण्यांत उडास दवरा. आमी तुमच्या पासत विशेश तरान देविकुलो रेत्री मंदिरांत विनवणी घाल मागोन आसा. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार जेजून आमचे पासोत आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्रावन मोग मुजो केला. ताच्या मोलीक रगतां दिला बोगसने. ताचे जिणये मोरना सर्गीचे जिणे. कसो उपकार तुजो हांवें बावुरसो. मोकेलोय मुजो म्हज्या पापयाचो. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पित्याचे नांवी आमेन.